बंधारा बांदपाचे आशिल्ले ते खंय पर्यंत काम पावलां? गेल्या वर्साक हांवें डिक्लेअर केल्लें की आमी ताजे पयल्या वर्सा 2024 की आमी 100 बंधारे बांदतले अशें म्हणून. हय. पयलींचे 374 बंधारे गोंयांत आशिल्ले एक्झिस्टींग वेगळ्या वेगळ्या न्हंयचेर वेगळ्या वेगळ्या नाल्यांचेर. सो तातूंत भितर आनी 100 घालचे आनी 474 करचे अशें म्हटिल्लें. ते आमचे जवळ जवळ 70 सुमार बांदून पूर्ण जाले ओके. 100तले आनी 30 जेवल्यार तेजें काम चालू आसा आनी तें चड करून मे 2026 पर्यंत पूर्ण जातलें. ओके. आनीक एक शेवटचो प्रश्न आशिल्लो ते वॉटर हार्वेस्टिंग ते काम खंय पावलां? वॉटर हार्वेस्टिंग जें आसा पळय न्ही तें डिसेंबर 2022 आमी ताजी स्कीम केल्ली आनी एक त्या अनुसार मागीर जनरल पब्लीक जें आसा पळय न्ही तांणी वॉटर हार्वेस्टिंग करचें. हय. एखादी व्यक्तीन इंडिविज्युअल व्यक्तीन करपाक जाता किंवा एनजीओन करपाक जाता किंवा संस्थेन करपाक जाता. हावजींग सोसायटीन गव्हर्मेंट सायडीक काय ना? ना ना आमी 5 लाख पर्यंत दितात. ओके. इंडिविज्युअल केलं जर जायत ताका 1 लाख पर्यंत. ओके. इंडिविज्युअल जाता न्ही जो कितें खर्च जाता समजा 50,000 खर्च जालो जाल्यार 50,000 दितले. पूण समजा 2 लाख खर्च जालो जर जायत जाल्यार तातूंत 1 लाख दितले. तेका 1 लाख. अशे पद्दतीन इंडिविज्युअला खातीर आसा, सोसायटी खातीर आसा, संस्थे खातीर बी आसा. कळ्ळें ना. आनी त्या बरोबर मागीर इंडस्ट्रीज वगैरे आहा तांचे खातीर बी आसा. ओके. अशें हार्वेस्टींग स्कीम ती आसा. आनीक ताका दुसरें कितें काय म्हटल्यार आतां पर्यंत आमी जवळ जवळ 70 जाग्यांनी केल्ले आसा. गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा, गव्हर्मेंट बिल्डींग्स हांकांय बी करूंक मेळटा. आमी आतां पर्यंत जे केल्या पळय न्ही ते चडशे करून गव्हर्मेंट बिल्डींग्स आसात. अशे 70 सुमार आमी कवर केल्यात. 70 वर कवर केली. ताका वॉटर हार्वेस्टींग आसा. ओके. आनी म्हादईचें कितें जालां कितें तरी? मागीर कोर्टान थारावपाक जाय. आजून काय वर्कआउट जावन ना? काय जावना. बरें.